Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Health minister even जेवणाचे तो सांगता पेंट्री आहा ते वयल्यान डॉक्टर सांगता तुम जेवण मेळटा, तुम सगळें मेळटा, म्हणजे आमी गरदार नासलो मनशां भिकारेशी हिंगा जेवण जेवपा आयलें. आतां तो विश्वजीत दोतोरा फोन मारला पूण हेच जाला चोय तो, हेच जाला चोय तो हे हॉस्पिटला आनी वयल्यान कितें सांगता आपण हॉस्पिटल चलोवपा नाका, तुमकां जेवण मेळटा, तुमी रावा मरे, रावा मरे, कोण हेच कोण सांगता आनी कितें सांगता. येयलेले पाटी फोन केला आपण तुमगे रिपोर्टाकूच रावता, तुमगे रिपोर्टाकूच रावता, न्हिदना खंय, कित्याक दवरूंक जाय, कित्याक दवरूंक जाय. हांवें सांगिल्लें तुमकां ते पयशे मेळपा जाय म्हूण आमकां दवरताय म्हूण सांगिल्लें ताका दोतोरा. लागले ते म्हाका इतले लोकांक दवरले जाल्यार. Very clear, okay? We want progress by tomorrow. If not, then we are walking out. हय, आज जर तर आमकां हें जायना आमी सगळे वयतले. आतां तितू दीस जाले तुमी आमगे सोप टेस्ट करपाक पुण्यान धाडला, तेजी इन्चार्ज कोण तें तांकां खबर ना, तांकां खबर ना. बाबा आमगे वयर आहा तें सांगता तें आमी आयकपाचें. कोण वयर आहा? विश्वजीत कोण ट्रॅक कोता? एसओपी आहा 14 दिसांची, आमकां म्हणटा तो आज 14 दिसान धाडपा ना, तो म्हणटा हें कितुले रिपोर्ट येवपा फॉलो कोण जाल्यार रिपोर्ट आयिल्ले आसा ट्रॅव्हलर तांचे रिपोर्ट्स मरे एनआयवी पुणेक गेले, we are waiting for their reports. So ताजे रिपोर्ट्स थोडे येवंक ना, जे आयले 63 पेशंट एडमीट जाले सो फार, तातूंतले आमी ऑलमोस्ट 34 डिस्चार्ज केले as per the report. 29 people which are there who came out now, their reports have not been received by us. This is the SOP followed by Government of India. Pune there is a lab which is there. There are very few labs in India. The NIV Pune receives samples from many states. There is a delay there. कितले जाणांनी उरला आतां हांगा प्रॉब्लम पेशंटांक कांय ना, ट्रिटमेंट मेळटा, जेवण आसा, सगळें आसा. They are मातशें हें जालें कित्याक तांची हॉलिडे गेली न्हू फूल.